वेळार आमचे मुखार तूं आयलाय देखून आमी सगळीं व्हडा संतोशान मुरगोडटाव ह्या तुज्या येण्याक। तूं मा सुर्या, आमी तुज्यो शेडयो, तुजे मुखार आमी आसा। ह्या वेळार आमची एक भयण किरीत भाशेन हे नमस्काराचे मागणे तुजे मुखार करता। मोगाळाचे जेजू, अखेरीत वेळ तुवें आमकां फावो केलाय। हे वेळार तूं आमचे मदें आसाय, आमी पातकी सायबा, पूण ह्या वेळार तूंच आमचो राय, आमचो धोनी। तुज्याच मोगान आमची मान खोल बागून ह्या वेळार आमी तुका नमस्कार करता। Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. परतून एकदा Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. मोगाळ भावा भयणीनो, नव्या वर्सान आमी प्रवेश केला। तें फळवून करूंक नवें चिंतप, नवो विचार करूंक गरज। हेच दिशेन आमचो विशय। नव्या वर्सान नवीं पावलां मारून एकामेकाक भरवसो दिवंक वारुया। 2025 ह्या महाउत्सवीक वर्साक आमी सुरवात केला। आमचो पाप साहेब आमकां सगळ्या यात्रेकारांक उगडास कोत्ता की आमी सगळीं बोरवाशांची यात्रेकारां, कित्याक आमचो धोनी जेजू क्रिस्त जो खुर्सार मेलो आनी नव्यान जिवंत जालो, तोच
आख्ख्या मनशा कुळाक तो नवो बरवंसो जालो. हेंच आमी दोर मिसान समोर उमतांव. क्रिस्ती भावार्थाचो बरवंसो बापाचें एक देणें आमकां. बापा कडल्यान जायतीं देणीं आमी घेतल्यांत. ताच्या आदारान आमी जायतें बरें करूंक पावल्याव. संवसारी वस्तू, गिरेस्तकाय, बरी भलायकी, कोश्ट पिडा हें सगलें बेश्टेंच न्हय, पूण देवा बापान आमकां फावो केलां. देखून दिनवासी काळीज मनान ताच्या सगल्या बरेपण ओळखून घेवन देवा बापाक आनी पवित्र आत्म्याक दिनवासूया. मोज्या ओल्याचो तारुको तो जेजू, मोजो जेजू, मोज्या ओल्याचो तारुको मोज्या ओल्याचो तारुको. जेजू, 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 आमसोगल्याचो गोडीतो तो जेजू, मोजो जेजू, आमसोगल्याचो गोडीतो आमसोगल्याचो गोडी. जेजू, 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 मोज्या ओल्याचो तारुको मोज्या ओल्याचो तारुको. जेजूचेर उपकार जावन आपल्या बागीवंत आनी भक्तिवंत जिविता आनी सेवे वरवीं आमकां बावाड आनी बरवंशान जिवंक वाट आनी देख दितल्या आमच्या समेस्त यादनिकां आनी खेरीतपणी आमच्या पादविगार फादर बॉलमॅक्स आनी पादकूर फादर पिटरा खातीर आमी तुका आर्गां दितांव, वाखाणटांव आनी दिनवासतांव बापा. देवा अर्गां दिवुया, देवा दिनवासूया, देवा अर्गां दिवुया,
देवा दिनवासुया. गेले आख्खे वरोसभर तुवें आमकां राखलीं आनी सांबाळलीं. देखून बापा तुका आमी आर्गां दिताव आनी दिनवासताव. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. भाग्यवान फ्रांसीस शावियराची रॅलिकाची दाखोवन आमकां फावो केली आनी ओदीक भावात बरभाशान वाडूंक आदार केलोय. मोगाल बापा आर्गां वाकाणणी आनी दिनवास तुका. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. 2025 उत्सवीक वर्सां आमकां सोमेस्तांक फावो केला. देखून आमी तुका आर्गां दिताव बापा. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. बागिवोन फ्रांसीस शावियर आनी बागिवोन जुजे वाजाचे मजतीन जायतें बरेंपण आमकां मेळ्ळां. जायतें आमी शिकूंक आनी जाणविकाय घेवंक पावल्या. ह्या आमच्या बागिवंतां खातीर आमी तुका दिनवासताव मोगाच्या बापा. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. सोम्या जेजू पवित्र मिसाचे भेटेन हुंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमच्या मोगा पासत आमचे मोदें तूं सदांच आसाय. तुका महिमा आर्गां आनी दिनवास दोनया. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. देवा अर्घ्य दिवुया देवा दिनवासुया. नव्या उपायां उद्देशीं परिशोदी वरवीं तूं मनशांक तुजेशी लागीं हाडटाय. बापाचो मोग आमकां फावो कोत्ताय. आर्गां वैभव महिमा तुका आमच्या सोम्या आनी दोनया.
देवा अर्घ्य दिवूया देवा दिनवासूया देवा अर्घ्य दिवूया देवा दिनवासूया. पोरदेसांत आनी दोर्याचेर वावुरतल्या आमच्या भावा भयणाक राखताय आनी सांबाळटाय देखून आर्गां तुका मोगाच्या दुनिया. देवा अर्घ्य दिवूया देवा दिनवासूया देवा अर्घ्य दिवूया देवा दिनवासूया. मोडां तुफानांतलीं भुंयकांपींतलीं आनी हेर वायटा विघणांतलीं तूं आमकां राखताय आनी सांबाळटाय बापा. मोहिमा आर्गां आनी दिनवास. देवा अर्घ्य दिवूया देवा दिनवासूया देवा अर्घ्य दिवूया देवा दिनवासूया. आमच्या जिवितांत आडकोडी प्रोस्ट येतात तेन्ना शक्ती गोठाय आनी भरपूर आदार दिलाय तितल्या खातीर बापार तुका आर्गां आनी दिनवास दिता. देवा अर्घ्य दिवूया देवा दिनवासूया देवा अर्घ्य दिवूया देवा दिनवासूया. जिविताच्या दर एका पावलार देवाचें उतर आमकां धीर गोठाय आनी बरवासो दिता. तर हे वेळार शांत मनान देवाचें उतर आमी आयकुया. आनी आपूण लोकांक धाडटा म्हणसर शिसांक वेगीं होड्यार चडून आपले आदीं बेतसायदेक वचूंक लायलें. आनी तांकां धाडटच आपूण दोंगरार मागणी करूंक गेलो. आनी 3 सांज जातच व्हडें दर्यांत मोदें पावलें. आनी आपूण एकलोच धडेर आनी ते
तांडूंक कश्टवताले म्हूण पळयोवन रातीच्या सुमार 4थ्या पारार दर्याचेर चलून तांचेशी आयलो आनी तांचे फुडें वचूंक कोरी. पूण कोण दर्याचेर चलतात तें पळयोवन भूत म्हूण समजून तांणी किळोंच मारली, कित्याक सगल्यांनी ताका देखलो आनी तांचेर आकांत आयलो. पूण तो रोखडोच तांचे लागीं उलयलो आनी ताणें म्हणलें, विस्वासून रावात, हांव तो, भिये नाकात. आनी तांच्या होड्यार चडलो आनी वारें थांबलें. आनी ते आपले भितर उदिकूच तटाकले, कित्याक हुंड्याची खबर ते समजलोले नात. तर तांचें काळीज कुड्डें जालेलें. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. सगल्या वेळार सगले सुवातेर देव आमचे सांगाता आसा. आयज आमी घायल जाल्ल्या, कोश्टवतल्या आनी निराशीपणान जियेतल्या संवसारांत जियेता. सगले कडेन निराशीपण, रडणें, दूख दिसून येता. आमकां बोरवांसो आसा काय? आमच्या जिवितान भितर भायर जाता जायतें रडणें आनी विलाप आमी आयकता. थोडे फावटी आयकूंक ना जाल्ले भाशेन कोण आमच्यो जबाबदारी आमी सोडून उडयता. कोण दितलो हो बोरवांसो कोश्टवतल्याक? दर एकल्याच्या काळजांत बोरवांसो रिगलोलो आसा आनी हो बोरवांसो वाट सोडूंक न्हय हार मानूंक बोरवांसो घेवन जियेतल्यांक जैत मेळटलो म्हूण पाप साहेब उलो मारता. देखीक रातची आमी न्हिदूंक वेताना आमी नकळो दुसरे सकाळीं उठ्ठलीं वो ना सगलें देवाचेर दवरलेलें आसा. पूण तरूय आमी आमचो आलाराम दवरता. सकाळीं उठूंक असलो बोरवांसो आमच्या देवाचेर आमकां आसूंक जाय, जो बोरवांसो जेजून आपल्या शिसांक दिलो आनी संवसाराक पाठयले. हेच बोरवांशान पवित्र सभा आपली क्रिस्ती परचेक आपल्या कुटुंबान, समुदायान, समाजान आनी वावराचे सुवातेर पाठयता. कितें करूं? निराशी जालोल्यांक, कोश्टवतल्यांक, पिडेंत आसलोल्यांक, बेकारपणान जियेतल्यांक, आडकुळींक सांपडलोल्यांक तांणी बावाट सोडिना जावं, पूण बोरवोसो घेवन सांगाता एकचारान ही संवसारी वाट चलूं आनी एकामेकाक बोरवांशाचे दूत जावं. तर ह्या नव्या वर्सान नवीं बोरवांशांची पावलां मारून बारवाट बोरवांशाची एकामेकाक आदार सांगात दिवन आमची संवसारी वाट चलूंक आमी वावरुया.
You come to bring us new life, new life, new life. You come to bring us new life. You are the source of our great joy, the fountain of all life. You give us living water. You bid us come and drink. You come to you, we praise you, Lord. We worship in your name. We come to you, we worship, Lord, the fountain of all lives, of new life. New life, new life. You come to bring us new life, new life, new life. You come to bring us new life, new life, new life. You come to bring us new life, new life, new life. You come to bring us new life. नव्या वर्सान नवी पावलां, नवें जिवीत, नव्यो वाटो, नवे निर्णय. हें येवजिल्लें आसतनाच सगळीं वादळ मळां, सर भोंवतणी वादळ मळां. ही वादळ मळां खेरीत भाशेन आमचें मन घुस्पावूंक ही वादळ मळां आमकां आमच्या मिसावांतलीं हालोवंक धोलोवंक. वादळ मळां मनशांनी तयार केल्लीं. वादळ मळां ह्या सैमान दिल्लीं. ह्या सैमाची वादळ मळां हें सैमूच पळयोवन घेतलें. Nature will look into its own storms that are created naturally. पूण आयज आमी मनशांनी केल्लीं वादळ मळां भोव गंभीर, व्हेरी सिरियस. ही मनशांनी केल्लीं वादळ मळां समजूंक अवघड. ह्या मनशांनी केल्ल्या वादळ मळांतलीं आमी वाटावंक अवघड. मनशांनी तयार केल्लीं वादळ मळां समजनासतना आपणाच्या आदावाक आनी फायद्याक तयार केल्लीं वादळ मळां. ही मनशांनी तयार केल्लीं वादळ मळां तांच्या उतरांनी, जी उतरां आयज मनीस उलयता, आमचे भोंवतणी जे भाशेन आमकां पळोवंक मेळटा. उचांबडाय करूंक जाय, कितेंय उलय. उचांबडाय करूंक जाय, धर्मभेद कर, हेट स्पीच कर. उचांबडाय करूंक जाय, वांकडें तिकडें उलय आनी आनीक कोणें उलयल्लीं उतरां वांकडेपणान दाखय. वादळ मोड सुरू. ही वादळ मळां आमच्याच घोराब्यांनी, कुटुंबांनी आयज तयार जाल्लीं आसात. भाटां बेसांक लागून, दुडवांचे आशेक लागून, घराच्या कुडक्याक लागून. म्हाका चड तुका थोडें, म्हाका पयलें तुका दुसरें. हांवें पयशे मोडलोले, हांवें घर राखलोलें, हांवें पळयलोलें. जायते पावटी घोडे सोत
पूण ह्याच स्वतांतल्यान आयल्यांत वादळ मोळां. झगडीं केस्तांवां ह्या भाटा बेसाक लागून उपसुल्ल्यान ती थांबोवंक जायना. कोर्टान जुइजां मुखार केसी लोळटात, काबार जायनात, सोंपोन सोंपनात. आशा काळजाची सोंपोन सोंपना. वादळ मोळां उपरासतात कित्याक आमी उलयता. उलोवपी चड, आयकुपी थोडे जाल्यात. आमच्या कानांनी आमच्या मनांनी वादळ मोळां उपरासल्यांत ह्याच उतराक लागून, उलोवपाक लागून. Everybody wants to be heard. Nobody wants to listen. कोणे तरी आयकोंक जाय, हांव सांगता आयक, तरूय आयकूंक कोण सोदिना. वादळ मोळ. त्या बोवाळान वादळ मोळां आयची परिस्थिती, आयची भलायकेची परिस्थिती, हेल्थ कंडिशन्स, आयचे पॅन्डेमीक जे एक एक तकली वयर उबारतात, इट इज थ्रेटनिंग आवर लायफ. New type of virus is threatening the life of children. वादळ मोळायला. जायती आवय बापूय भियेल्लीं आसात, भोव करून सुपुल्ल्या भुरग्यांची. मिडिया बाज आयज जाय तें सांगता. थोड्यो वस्तू सारक्यो जाल्यार थोड्यो चडोवन वाडोवन सांगलोल्यो. वादळ मोळ तयार करतल्यो. आमची चिंतना, आमचे आवंडे आयज वादळ मोड करूंक लागलेले आसात. संवसाराची आशा वाडलेली आसा. दोळ्यांक थार ना, आनीक पळयोवंक दिसता. पळयता तें, दिसती पडटा तें जाय दिसता. वादळ मोळां थांबनात मनान भितर. वादळ मोळां आवंड्याची थांबनात काळजान भितर. हे सगळे तरेची वादळ मोळां आयज भिरांत हाडटात. वी आर अफ्रेड. उलोवंक जाय थंय आमी उलोवचे ना. गरज ना थिंगा आमी ओगी रावचे ना. कितें उलोवचें कांयच खबर ना. वादळ मोळाची ल्हारां आयज आमच्या वयल्यान चडूंक लागल्या. नो कंट्रोल, नो अंडरस्टँडिंग, नो टायम, नो पेशन्स. वादळ मोळां आमकां बुचकुडावन मारूंक लागल्या. ह्या वादळ मोळान तुका कोण दिसता? ह्या वादळ मोळान तूं कोणाक पळोवंक सोदताय? तुज्या वादळ मोळान तुका कोण जाय? तुजी तकली वयर काड आनी पळय. तुजे दोळे उगड आनी पळय. तुजी वादळ मोळां ताच्या पांयाशी हाड. तो एकलोच ह्या वादळ मोळांचेर चलूंक शकता. तो एकलोच ही वादळ मोळां थंडावंक शकता. Nobody else can, only he. You are my hiding place. You always
with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of my God. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of my Lord. I will trust in you. नवे वरोस, नवी दिशा, नवे वरोस, नवे चिंतप, नवे वरोस, नवी उत्साह, नवे वरोस, जायत्यो नव्यो आमच्या मनांत येवजण्यो. व्हडली येवजण ह्या वर्साक आमकां पवित्र सभा दिता ती जावन आसा आमी बोरवंशाची यात्रेकारां, पिलग्रिम्स ऑफ फेथ. काय बरें भाग्यून पावलो आमकां म्हणटा बोरवोसो आमकां फटयना, बोरवोसो आमकां सांडिना. Hope does not fail. Rather, it gives us strength. यात्रेकारां कशी दोर दिसाक सोम्या आमची पावलां, दोर दिसाक आमचें चिंतप, दोर दिसाक आमच्यो येवजण्यो, दोर दिसाक आमच्यो मांडण्यो बोरवंशाच्यो जावंक आमकां करपा मागता. नव्या वर्सांत आमी भितर सरतना जेजूच्या जल्माचो उत्सव आमी संभरमता. आमकां उदीक आनी उदीक बोरवोसो यात्रेकारां कशी आमची वाट चलोवंक आमकां स्फूर्ती दी सोम्या. तुजी पाटलावदारां निराशीपण आमच्या जिवितान येता, केन्नाय प्रश्न आमच्या जिवितान येता, वादळ मोळाक आमी सांपडटा. वादळ मोड येता तेन्ना उत्सांबोड आमी जाता. वादळ मोडाक फुडो करची तांक आमकां ना. एक एकदां आमच्या जिवितान वादळ मोड येता तेन्ना आमी दुसरे उपाय सोदता. तुजे मुखार येवंक, आमचे प्रश्न मांडूंक, तुजेर विस्वास दिवंक, बोरवोसो तुजे दवरूंक विसरता सोम्या. बोरवंशाची यात्रेकारां आमकां सोम्या दोर दिसाक हो बोरवोसो आमचो गोठ करूंक तुजें उतर तूं आमकां दिताय. आमचो बोरवोसो उकोंड करूंक मिसाचे भेटेन तुका शेवूंक आमकां तूं कृपा दिताय. बोरवोसो आमी उकोंड जिवंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरून आमकां तूं पाठयताय. You are my hiding place. खरेंच सोम्या आमच्या जिवितान तूं जावन आसा ती स्वाद
जुंय आमी आसरो सोदूंक फावो. आमच्या जिवितांत जावन आसा ही स्वात जुंय आमी बरोवचो धरूंक फावो. काय बरें आमी गायन म्हणलें, आय वील ट्रस्ट इन यू. Even when others go wrong, even when the winds are strong, I will trust in you, Lord. I will renew my faith. I will strengthen my hope, so that as a pilgrim of hope, I have to give hope to the broken world. As a pilgrim of faith, that I may give faith and hope to those in need, especially those who are at war. As a pilgrim of faith, that I may reach out to the poor, the unwanted, the orphans. As a pilgrim of faith, I may move to those who have certain reservations, those who do not want to talk, with whom I am not in good terms, who want to walk their own path. As a pilgrim of faith, Lord, help me, guide me, renew me, so that I may walk this path with hope. मौसो पाटलाव करून तुझी खोशी जाल्या, तुझो कुरी सुबार चोलये मोजे फाटल्या, तुझो कुरी सुबार चोलये मोजे फाटल्या. आपणाच्या जिवाचो सोमोनीस मोकोरता, आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासना कोगडायता, आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासना कोगडायता. मोसो पाटलाव करून तुझी खोशी जाल्या, तुझो कुरी सुबार चोलये मोजे फाटल्या, तुझो कुरी सुबार चोलये मोजे फाटल्या. भावा भयणीनो, जेन्ना आमी एका मनाची जावन जेजूच्या नांवान कितेंय बापा लागीं मागतात, तेन्ना बाप आयकता म्हूण जेजून आमकां खात्री दिल्या. तर एका मनान आनी काळजान थीर बरवाशान आमची मागणी बापाक उबारूया. भावा भयणीनो, ह्या नव्या वर्सान बोरवासो घेवन सांगाता
एकचारान ही संवसारी वाट चलोवन एकामेकाक बरवश्याचे दूत जावं आमकां सोंपें न्हय. जेजूच्या आदाराची गरज, होच आदार मागूंक आमच्यो गरजो जेजू थंय उबारुया. ह्या नव्या वर्सान बरवसाची कीट एकामेकाच्या जिवितान पेटोवंक आनी जिवीत उजवाडाचें आनी बरवासो दिवपी एक दिवटी जावंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. दुसऱ्यांक भोव करून गरजेवंताक दिता तेन्ना आशेन न्हय पूण आप खोशेन आनी मोगान दिवंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. दिसा दिसपटी खुर्साक मोगान फुडो करून जिवंक आनी सांडलोल्यांक आनी निराशी जाल्ल्यांक आदाराची जावंक आमकां खालती आनी मोयपासान वाडूंक आदार दी म्हूण मागता बापा. आमचे मागणे आयकून घे बापा. समुदायेन एकचारान वांटो घेवन दुसऱ्यांचो हुस्को दवरून ताच्या पासत मागूंक आनी समुदायाचो वावर उमेदीन फुडें व्हरूंक आमकां कृपेन वाडोय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भाग्योन जुझेवाज आमचे गोंयचे दियोसीसचो आस्कारी, पेट्रन सेंट ऑफ गोवा, आर्चडायसीस ऑफ गोवा एंड दामान. ह्या दिसांनी आमी नोवेना सुरू केल्यात. त्याच बरोबर थोडे सदांचेच जे बोवाळ करूंक सोदतात, धर्मभेद फांकोवंक सोदतात, ते आपली तकली परतून परतून उबारतात. हें करपाक आमच्या प्रशासनाचोय फावो तितलो सांगात तांकां आसा हें कळून येता. मागुया हे जे भायर सरल्यात आपल्यो तकल्यो उबारूंक, भोव करून भाग्योन जुझेवाजाची परब मनोवंक आमी तयारी करता आसतना तांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घाल. तांची मनां उजवाडाय, तांकां पेकोवणी दी, तांची मनां बदल. आनी तशेंच आमचें प्रशासन जे सगल्या वेळार आपलो फकत इलेक्शनाचो फायदो पळोवंक सोदता, ह्या प्रशासनाक फावो ती न्हीद दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा.
आमची नदर ह्या वेळार जेजूचेर दवरुया, ताचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावुया. माग जेजू लागीं ह्या वेळार तुजीं वादळ मळां आसा तेन्ना जेजू ह्या म्हज्या वादळ मळान तूं चलून ये. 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 ही सगली मागणी आमच्या बापा मुखार उबारून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आमी 3 पावटी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजू तूंच म्हजो राय, जेजू तूंच म्हाका जाय. हालेलुया. जेजू तूंच म्हजो राय, जेजू तूंच म्हाका जाय. आर्गां तुका स्तुती तुका, आर्गां तुका स्तुती तुका, आर्गां तुका स्तुती तुका, आर्गां तुका स्तुती तुका. जेजू तूंच म्हजो देव, जेजू तूंच म्हजो जीव. हालेलुया. जेजू तूंच म्हजो देव, जेजू तूंच म्हजो जीव. आर्गां तुका स्तुती तुका, आर्गां तुका स्तुती तुका, आर्गां तुका स्तुती तुका, आर्गां तुका स्तुती तुका.
सदो जावं देव, सदो जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदो जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदो जावं जेजूचें सदो जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदो जावं जेजूचें भोव बरी रगत, सदो जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतान नागतरा वेल्या, सदो जावं देव आत्मो सांत उसोडला, सदो जावं देवाची माय भोव पागलो तांकवार मरी, सदो जावं मारयेचो पवित्र आनी कोताबीन घोर सोमो, सदो जावं मारयेचे उदक कुरियोत व्यासय सर्गा बरो, सदो जावं मारयेचे नांव ती आंकवार आनी माय, सदो जावं बागून सुसे मारयेचो भोव निर्मळ पोती, सदो जावं देव ताच्या व्हडल्या आनी भक्तांक मोहिमा तुका वैभव तुका एकाच कोऱ्या देवा ओरपुनी बेट आर्गां दिता तुझी मोगाळ पोरजा मोहिमा तुका आर्गां तुका एकाच कोऱ्या देवा ओरपुनी बेट आर्गां दिता तुझी मोगाळ पोरजा देवाक आर्गां दिवुया देवा दिनवासुया देवाक आर्गां दिवुया देवा